नमस्कार, RDX गोवाच्या कोंकणी खबराची तरान तुमकां सगळ्यांक येवकार। हांव शिवेंद्र तारी। सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो। गोंय ते मुंबय मेरेन जलद पर्यटक रेल्वे, ई विजा सिस्टम आनी ग्रामीण पर्यटन शेती ह्या प्रकल्पाचेर ताकतिकेन दितले भर। शुक्रारा केंद्रीय पर्यटन अधिकाऱ्या वांगडा जाली बसका। गोंयाकडेन स्वतंत्र IAS आनी IPS कॅडर आसपाक जाय। जॉन फर्नांडिसान गोंय घटक राज्य दिसाचे फाटभुंयेर उक्तायलें मत। गोंयच्या जनतेन तोतिया पुलिसा पासून सावध रावचे। उपमहानिरीक्षक OP मिश्रान मारला गोंयचे जनतेक उलो। मुरगांव नगरपालिकेच्या नगराध्यक्ष पदार भावना भोसले हांची निवड, जाल्यार उपनगराध्यक्ष पदार जेरी फर्नांडिसाची बिनविरोध निवड। आनी प्रमोद मुतालिकाचो व्हिडिओ युट्यूबावेल्यान काडून उडयल्ल्यान पुरावे नश्ट जायत म्हूण काँग्रेसीन उक्तायल्या भिरांत जाता तितले बेगीन FIR नोंद करपाची केल्या मागणी। आनी आतां खबरो विस्तारान। शुक्रारा केंद्रीय पर्यटन मंत्री आणि उत्तर गोयचे खासदार श्रीपाद नाईक, मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांची केंद्रीय पर्यटन अधिकाऱ्या वांगडा बसका जाली। गोंय ते मुंबय मेरेन जलद पर्यटक रेल्वे सुरू करतले जाल्यार ई विजा सिस्टम आनी ग्रामीण पर्यटन शेती ह्या प्रकल्पाचेर ताकतिकेन भर दितले असो निर्णय ह्या बसकेत जाला। तशेंच गोंयांत आशिल्ल्या बेरोजगारांक रोजगार मेळोवन दिवपाचो यत्न करतलो अशी माहिती खासदार श्रीपाद नाईक हांणी दिल्या। RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। डिसिजन आम्ही घेतलें आणि सीएमआन सांगितले त्या प्रमाणे दोन गोष्टी ज्या याद करून दिता। आम्ही अशें एक ठरयलां की एक फास्ट टुरिस्ट ट्रेन मुंबई टू गोवा, गोवा टू मुंबई अशा पद्दतीन कोंकण रेल्वे कडेन उलोवन फक्त फर्स्ट क्लासापेक्षा बरी अशा पद्दतीन म्हणजे अशी पॅलेस ऑन व्हील आसा म्हणजे बाकीच्या हितून राज्यांनी त्या पद्दतीन अशी जर एक ट्रेन दवरली जाल्यार ज्या काही कंजेशन जाता लोकांक तिकीट मेळना हो एक प्रॉब्लेम सुटोवंक शकतो। तो एक आमी तातूंतल्यान एड केल्लो आसा। एक दोन इनागुरेशन आमचे 12 तारखेनंतर जातले। आमचे माननीय टुरिझम मिनिस्टर म्हणटले एक नवी जेटी मार्बल गोवा प्रस्ताव म्हणजे क्रूज जेटी खुबश्यो आज बोटी येतात क्रुजाच्यो तांच्या ह्या खातीर ताजी फावंडेशन सुरू जातलो। एक कोलवाच्या सर्कुटाच्या कामा संदर्भात एक हें जाल्लें आसा ताजी एक फावंडेशन स्टोन आमी 12 तारखेनंतर घालतात। जितले फॅसिलिटी आमी गोंयांत उबी करतले तितले टुरिझम वाडटलो। आनी त्याच बरोबर आमी इक्वल इम्पॉर्टन्स म्हणजे फॉरेन टुरिस्ट जालेत परंतु इवन डोमेस्टीक आपल्या डोमेस्टीक टुरिस्टांक सुद्दां तशे तरेची एक सोय हांगा उपलब्ध करून दिवपाक आमी दोनी बरोबर मात इक्वल आमी हें करतले ताका हें दितले। त्याच बरोबर टुरिझमाचो एक दुसरो विशय आसा की कमीत कमी इन्वेस्टमेंटान जवळ आमी एक 10 लाख रुपये जर इन्वेस्ट केले जवळ एक 12-13 आमी जॉब निर्माण करूं शकतात अशे तरेचे टुरिझमाचें हें आसा। आज अनएम्प्लॉयमेंट जो आसा तातूंत जर मात करतलो टुरिझम बूस्ट जालो तातूंत होय प्रॉब्लेम हें फुडें वतलो। टुरिझमाची जी काही व्याप्ती आसा ती वाडोवपाच्या संदर्भात म्हणजे आमी गोंय बीच आनी कितले सगळें आसा म्हणून खुबशे सांगले ताणें तातूंतल्यान एक रुरल टुरिझम जो आसा तो रुरल टुरिझमाक म्हणजे तातूंत काय हितून बदल करपाची गरज ना परंतु एक जर आमी एग्रो म्हणजे रुरल टुरिझम आनी एग्रो टुरिझम जर केलो जाल्यार फॉरेनरांक कशा पद्दतीन आमची सगळें पिकां जाता तशें जवळ प्रत्येक जिल्ल्याक एक आमची हें आसा की अजून ती पॉलिसी ठरूना परंतु ही पॉलिसी ठरोवपाक आमी सगळ्या आपल्या मंत्र्यांची सगळ्या राज्याच्या मंत्र्याची आमी एक मिटींग आपयतले दिल्ली आनी तातूंतल्यान हे सगळे तरेच्यो गोश्टी तांचे कडेन डिस्कस करून फायनलायज करतले। All projects need to be part of the master plan. Master plan is basically how do you create facilities for tourists to spend more time in Goa. How do they get facilities? Some projects can be beyond master plans also. It's not necessary that what is there on the master plan has only to be executed. That is the only thing to be executed. You can have more things beyond master plan also. As long as they are not negative to the overall policy of the tourism. 2002 आमी हांगाचो धबधबो जो दूधसागर ताका थोडोसो प्रोजेक्ट करपाक प्रयत्न केलो
Today, more than 1 lakh visitors go to that waterfall. I expect that figure can be going to 2 lakhs, provided we provide proper cleaning up and ensure that environment is not degraded there. There is a limitation to it. You can't exceed that figure also. But you can identify more such spots in the hinterland which can be exploited by tourists. See, ultimately, when in 2000 I became Chief Minister, the average stay of tourists in Goa was 2.1 day. Average stay. That included some business tourists also who go out in 1 day. So you can say more or less 3 days or 4 days maximum was a family tourist staying in Goa. Why not for the full week? What is the reason why they don't stay for the full week? One of the reasons they don't stay for the full week is there is nothing beyond beach and maybe temples and churches which can be finished in 3 days. Some of the other tourists they come for enjoyment, they are not family. गोंय घटक राज्य दिसाचे 27 वर्सांची वाटचाली कडेन पळयतना गोंया कडेन स्वतंत्र IAS IPS कॅडर आसपाक जाय अशें मत काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस हांणी सांगलां. काँग्रेस हावजात घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. Language statehood also was bestowed on the Goans, on the people of Goa. No, he said that first decide your language act and I will give you statehood. That's what he Right, said. we have decided the language, therefore the agitation started for the language. And along with the language immediately, we also got the statehood. So it was 1 in 2. Buy one, get one free. Yeah. That is what we said here and we remembered. And we said that Goa should have its own cadre now. Earlier I also reminded when Mr. Rane wanted to have a joint cadre with Karnataka, that I said that we should not, because I was the MP then, that we should not align with any other states, either Maharashtra or Karnataka. Let us have AGMO for some time. And it is high time now, after 27 years, we should have a IAS cadre, we should have a IPS cadre. We require police officers Forest. who are loyal and dedicated to the state of Goa and just not tourists who come and go after 3 years. And we also should have our own high court rather than a bench of a high court, because that will give us a full identity for the state of Goa. But that proceeding will be in camera. Monday the first meeting of the committee will be taking place. Mr. Rane was here, he will attend that meeting. We have also a secretary for the committee. Mr. Sunil Kamdankar is going to be the secretary of the disciplinary committee. Mr. Jiten Deshprabhu is the convener. So that committee will act as a tribunal under the Congress constitution, and that will be in camera. Only the decision, what has been recommended by this committee to the PCC president, will be made public. Many complaints. They are pouring in, there are complaints pouring in, and we need not have only complaints in writing. The committee can take so much action. I am assuring you, because the order of this committee gives power to the PCC president to take action under the Congress constitution. So it only means, if you see the last para of the order of that. So you did not even submit your report? No, I am told to take As action. per the constitution. As per constitution, I am told the power has been delegated to me. As per constitution of the Congress, and Congress constitution is there before me. I have thoroughly gone through it. I was the chairman in the past also. This is not the first time. So you intend to show way to the country, Congress across the country, how discipline should be. I have said that. I have said that because this is the first PCC where a resolution was passed that those defectors and traitors who betray the party during election should not be readmitted. I don't think anywhere in the rest of the country such a resolution was passed. गोंयच्या जनतेन तोतया पुलिसापासून सावध रावचे असो उलो गोंय पुलिशेन मारला. पुलीस आशिल्ल्याचे सांगून लोकांक लुटपाचे वाडटे चोरयांक लागून लोकांनी असल्या फटींग पुलिसापासून सावध रावचे अशें पुलीस उपमहानिरीक्षक OP मिश्रा हांणी सांगलां. तोतया आशिल्ल्याचो दुबाव आयल्यार लागीं आशिल्ल्या पुलीस स्थानकात संपर्क करचो तशेंच तांचे कडेन वळखपत्र दाखोवपाची मागणी करची अशें तांणी मुखार सांगलां. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. Today's interaction is in the backdrop of
some cases which have happened again with the some senior citizens in the city, and the same modus operandi has been adopted, that they have identified and spotted old ladies in secluded areas. The timing varies, and they have approached them and said that the jewelry and valuables which they are carrying is not proper. They have again also projected the vulnerability of carrying this and posed themselves as sometimes from CID, sometimes from CBI, sometimes from policemen and all. These are the pretexts which they have used, and by giving them this information, they have deprived them of their valuables on the pretext that we keep it and then you should carry this. And once they reach home, they found that all the original jewelries have actually been replaced with. If you recall, last time also we had such cases, and I had interacted with you all and requested that there should be a wide publicity for this. An advisory was also handed over. Burglary and the theft which is taking place in both North and South district, the additional police force has been mobilized. It has been made available to both the districts with specific direction to organize patrolling on those affected areas, and a special team in crime branch has also been constituted, an anti-burglary and theft cell. They are independently carrying out the analysis of all cases. Although if we compare the figures for the last year and the present year, there is not much variation, but since it's a trend which is alarming, we have taken note of it, and then accordingly we are trying to organize that in order to increase the visibility of the police in strategic public places and crowded areas. The Eagle force has also been deployed. आता घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विसव. तुम्ही पळत राहात RDX गोवा. Baywatch Resort. Discover Goa and more with the people who know Goa. Sennapati Beach Road, Kolwa, Salsett, Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637 164 777 09822 137 923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा.
एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. मुरगांव नगरपालिकेच्या नगराध्यक्षपदार भावना भोसले हांची निवड जाली जाल्यार उपनगराध्यक्षपदार जॅरी फर्नांडीस हांची बिनविरोध निवड जाली. 26 मेक नगराध्यक्ष तारा केरकर आनी उपनगराध्यक्ष सैफुल्ला खान हांचे आड अविश्वास थाराव मंजूर जाल्लो. ते दिसा सावन ही दोनूय पदां रिकामी आसली. नगराध्यक्ष पदा खातीर भावना भोसले आनी सुनीता लॉन्डीस हांचे आड ही लढत आशिल्ली. 13-7 अशी मतां पडून भावना भोसले जैतिवंत थारली. RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. केरकर ते एक नेगेटिव्ह मनीस, ताणें आमचेर खूब एलिगेशन घायला, आमचेर घायला, आमच्या गव्हर्मेंटाचेर घायला. आयज आमी हॅपी, सगळे हॅपी आहेत कित्याक आयज आमचे BJP कावन्सिल आहा, आमचो BJP गव्हर्मेंट आहा गोंयांत, आमचो BJP गव्हर्मेंट येयला सेंटराक आनी आतां फुडें खूब बरें जातलें. हांव तांकां रिक्वेस्ट करता आमचे सगळे सिनियर कावन्सिलर तांकां की एक लीड घेवन सगळे एकठांय करून कितकी जाता कामां करून घ्या म्हणून. वास्को खूब व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक, एक म्हणल्यार चिखले हॉस्पिटल, मागीर वाडे लेक, मागीर KTC बस स्टँड, मागीर फिश मार्केट आनी CO बंगलो. आमी एक तुमकां आयज वर्ड दिता की बाबा नोव्हेंबर फर्स्ट विकान म्हणल्यार सगळीं कामां चालू जातलीं. ते आसा आतां प्री मॉन्सून स्टार्ट जावपाचो आसा तेन्ना जायत्या टायमार पावसाचे सगळे प्रॉब्लम जाता, गटार चॉकअप जाता, झाडां म्हणटा तेन्ना तेंचेर हांव लक्ष घालतलें. आनी आतां BJP गव्हर्मेंट आसा तेन्ना मिनिस्टर MLA आसा आमचो, तेन्ना सगळे कावन्सिलरांक कॉन्फिडन्सान घेवन येता कामां आमची आसा तेन्ना स्टार्ट करतली. गव्हर्मेंट आसा सगळे हय करपाक जाय न्हू, तर स्टेप घेवंक जाय ना. तेन्ना चॅर करून जाल्यार म्हाजी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा न्हू, हांवें लक्ष घालून करपाकूच जाय न्हू. चॅर तर म्हजी ड्युटी न्हू ती. फंड्स म्हणजे प्रोजेक्ट खूबशे तुमचे पेंडींग आसा. आतां कितें जून टू ऑक्टोबर काय काम जावपाचें, पेपर वर्क स्टार्ट करपाक जाय. आफ्टर मॉन्सून जातलें न्हू तेन्ना हें करपाक जाय. कितें आसता सदांच सारकें जाता अशें न्हू. आनी आतां झाडां सुद्दां कितें जायत आसा प्री मॉन्सून तेन्ना तेजेर लक्ष म्हाका. तूं चेअरपर्सन जाल्यार तूं स्पीड अप करतलें. हय हय. लास्ट टायम तुमकां खबर आहा ते नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडून VCP देंवयल्लो कितें तें काम जायना आसलें म्हणून. आनी तेंकां दिसलें की सगल्यांक दिसलें हांव काम करीत म्हणून तेणें म्हाका हें केलो, रेकमेंड केलो आनी तेंच्या उतराक हांवें वय म्हणलें. तेका लागून म्हाजें कदर बसलां. जी सद्या पयलीं पेंडींग काम आहाय ती पयलीं फुडें करपाक म्हाका. फुडें न्यू हाडून ती पेंडींग आहा ती थिंगाच उरतली. पळय प्रोजेक्ट येयला ते आमचे टेंडर पास जावन पासून हें जालें पळय ते आजून आमचे कॉन्ट्रॅक्टराक लागून पेंडींग उरलें आसा, तो फंडूच जायना. तें पयलीं करून फुडें वयतले. प्री मॉन्सून वर्क इनकम्प्लीट आहा, पावस आनी एक विकान येवपाक शकता. एक विकान तुमी प्री मॉन्सून वर्क क्लियर करपाक शकता. जाता तितलें ट्राय करतलो. अश्युरन्स दिवपाक जायना कित्याक काम पावस लागीं पावला आनी काम चड आसा. Appointed for the conduct of elections of this municipal council, wherein Mr. Jerry Fernandez has been declared elected for the post of vice chairman at the Murmugaon Municipal Council, and Bhavana is the chairperson of Murmugaon Municipal Council. दर एका हिंदून आपल्या घरात तरसाद दवरची अशें विधान करपी राम सेनेचे मुखेली प्रमोद मुतालीक हांचो व्हिडिओ युट्यूबाचेर आशिल्ल्यान काँग्रेसीन प्रमोद मुतालिका आड पणजे पुलिशेंत कागाळ केल्ली आनी ह्या प्रकरणात मुखेलमंत्र्यान चवकशी करची अशी मागणी केल्ली. मात ब्रेसरा सांजवेळाच हो व्हिडिओ युट्यूबावेल्यान काडून उडयल्ल्यान काँग्रेसीन पुलीस उपमहानिरीक्षकांक फोन करून व्हिडिओ काडिल्ल्याचें कळयलें. 24 वरां जाली तरी ह्या कागाळीचेर FIR जावंक नाशिल्ल्यान पुलिसांनी जाता तितले बेगीन ही केस नोंद करून घेवची अशी मागणी काँग्रेसीन केल्या. तशेंच सरकारान OBCक 27% राखीवता दिल्या ती प्रॉस्पेक्टसाचेर नाशिल्ल्यान काँग्रेसीन दुबाव उक्तावून भुरग्यांक योग्य तो न्याय दिवचो अशी मागणी केल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. काल आमी पणजे पुलीस स्टेशनाचेर प्रमोद मुतालीक आनी जो राम सेनेचो चीफ आसा आनी हिंदू जनजागृती समिती हाचेर आमी कंप्लेन लॉन्च केल्ली. काल दनपारां 12:30 जेन्ना आमी कंप्लेन लॉन्च केली मागीर जेन्ना राती परत ते लिंक्स जेन्ना चॅक केले व्हिडिओ डिलीट केल्ले गेले आसा आनी आमकां असो भंय आशिल्लो की व्हिडिओ हे 100% डिलीट जातले म्हणून. सो आज सकाळी आमी स्वता DGPक फोन करून DGP कडेन उलयला आनी DGPन आश्वासन दिलां की कायद्याचे चौकटीन रावन पूर्णपणे कायदेशीर कारवाई तो करतलो आनी ताची पुलीस डिपार्टमेंट करतली. ताची उतराची अमान दवरता. आतां हे व्हिडिओ
डिलीट करतले म्हण आमकां भंय आशिल्लोच म्हणून आमी ऑलरेडी हाजी एक कॉपी डावनलोड करून दवरिल्ली आसा. मुख्यमंत्र्यान जेन्ना देवूचे केस जाल्ले तेन्ना सांगलें की प्रायवेट कंप्लेंटीचेर आमकां FIR रजिस्टर करचीच पडटा. हांगा 24 वरां जालीं अजून FIR लॉन्च केल्ले गेले ना आमच्या कंप्लेंटीचेर. म्हणल्यार BJPचे प्रो जे लोक आसात तांच्याच कंप्लेंटीचेर रोखडे FIR लॉन्च जाता काय अशें आमकां मातसो दुबाव आसा आतां. कारण 24 वरां लॉन्च जावन अजून कंप्लेंट लॉन्च जावना. सो आमी मागता पुलिसे कडेन की ताबडतोब FIR लॉन्च करून ताणें चवकशी सुरू करची. कारण ऑलरेडी एविडेन्सीस सबॉर्डेज करपाचो प्रयत्न चालू जाल्ले आसात. दुसरी गजाल आसा ती OBCची रिजर्वेशन. सरकारान इलेक्शनाच्या पयलीं जानेवारी म्हयन्यान एक नोटिफिकेशन काडून OBCंक 27% रिजर्वेशन दिवपाचे एक नोटिफिकेशन हाडिल्लें. आनी आतां जे एडमिशन सुरू जाल्या प्रोफेशनल कॉलेजींनी तांचे जे प्रॉस्पेक्टस आयल्या ताजेर परत ओल्ड आसात की OBC 19.5% म्हणून. सो आमकां हाजेर मातसो दुबाव येवन हांवें स्वता विवेक कामत जो आसा डायरेक्टर टेक्निकल एज्युकेशन हाका फोन लायलो सकाळी. सो ताणें म्हाका आश्वासन दिलां की हे जे प्रॉस्पेक्टस जे आशिल्ले हे नोव्हेंबर म्हयन्या प्रिंटिंगेक गेल्ले आनी हे नोटिफिकेशन जे आयलां OBCचेर ते जानेवारीन आयिल्ले. सो ताणें सांगलां की हाजें आमी पूर्णपणे इम्प्लिमेंटेशन करतले आनी दे वील गो एज पर 27% रिजर्वेशन टू OBCs. सो आमी मागता ताजे कडेन की ताणें जें उतर दिलां तें पाळचें. चोरी केल्ल्याच्या दुबावावेल्यान कुडचडेंतल्या 2 अल्पवयीन तरणाट्यांक काब दे राम हांगा एका निर्जन स्थळार व्हरून कांय तरणाट्यांनी पुरायपणान नग्न करून अमानुष रितीन मारहाण करपाची घडणूक घडली. तशेंच गाडयेक बांदून फरफटत व्हरपाची आनी तें चित्रीकरण करून WhatsAppar लोकांक धाडपाच्या घडणुकेक लागून कुडचड्यार तणावाचें वातावरण निर्माण जालां. ब्रेसारा घडिल्ले ह्या घटनेचो मोबायलावेल्यान चित्रीकरण केल्ल्यान WhatsAppच्या सहाय्यान ह्या क्रूर घटनेची क्लिप सगळ्यांक धाडिल्ल्यान ह्या प्रकारान घटनेक बळी पडिल्ल्या दोनूय तरणाट्यांची मनस्थिती ढासळपाक लागल्या. हाचे खर पडसाद कुडचडे आनी केप्यांत पसरिल्ल्यान हे अमानुष कर्म करप्यांचेर कुंकळी आनी केपे पुलिसांनी कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान कायदो हातात घेवपाची वेळ आयल्या अशी संतप्त प्रतिक्रिया कुडचडेंतल्यान व्यक्त जाता. RDX गोवा खातीर कुडचडेच्यान अक्षय सावटेकार. घेवया आनी एक ल्हानसो वेवसायीक विसो. तुमी पळयत रावा RDX गोवा. Established in 1974, the pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. धुंद चांदण्या रात्री रोमांच रोम अंगात्री लाघवी तुझे स्मित छेडती नवे गीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले उमलली नवी एक प्रीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल TV, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर पदवरी गोवा इथे हॉटेल चंद्रगीत. विसो उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सांगेवेल्या फेस्ता निमतान भरलेली फेरी 15 दीस जावन लेगीत तशीच आशिल्ल्यान सांगेचे नगराध्यक्ष आग्नेल डिकोस्टा आनी उपनगराध्यक्ष इम्तियाज शेख हांचे मदीं वाद सुरू जाला. हे दोगूय एकामेकाचेर आरोप करपाक लागल्यात. ह्या फेरीवाल्याक लागून येरादारीक बरोच त्रास जावपाक लागिल्ल्यान फेरीवाल्यांक ह्या सुवातेवेल्यान हालोवचे अशी मागणी उपनगराध्यक्ष शेख हांणी पालिकेचे मुख्याधिकारी प्रमोद देसाय हांचे कडेन केल्ली.
RDX गोवा खातीर सावड्डेच्यान अक्षय सावड्डेकर. आनीक तांची एक हें कितें आसा की सांग्यार एक हाजें फेस्ताचे हाजें एक बाजार भरता आनीक तो पुरमेताचो बाजार म्हणून सगळ्याक फेमस आसा आनी खुबश्या लोकांक भायल्या लोकांक सुद्दां हें फेस्त खूब दिवस उरप अशें दिसता. कित्या खातीर थंय नुस्तें येता जें पावसाक पुरमेत करपा सारके ज्यो वस्तू येता त्यो खरेदी करपा खातीर सांग्या भायल्यान सुद्दां लोक येता. इवन सावर्डे, काणकोण, नेत्रावळी सारकी खेड्या हातूंतल्यान खुबशे फोंड्याच्यान अशें येता आनी तांकां दिसता की हें फेस्त एक चड दिवस उरली जर जायत तर लोकांक पुरमेताचें सामान घेवपाक सोय जातली म्हणून. आमचो जो स्टाफ आसा पळय म्युनिसिपल स्टाफ तो जो रेव्हेन्यू मेळटा पळय टोलाची रुपान ते एक्सेप्ट करता आनी रिसीट दिता ताका, कायदेशीर रिसीट दिता. हें तुमी कोणा विचारचें, तुमी कोणू सांगतलो. आनी ही फेरी इतली गर्दी जावपाक तितून कारण आसा आनी तें कारण म्हटल्यार हे फावटी मारगांव फिश लेट येयलां. तें लास्ट मंथ म्हणजे मायाचे लास्ट म्हयन्यात 25-27 तारीख येताली पूण हे फावटी जुन्याचे 7-8 तारखेर येयलां. त्या पासून ते फेरीकार म्हणपाक लागले की आमी जेन्ना सांग्यार येयले आनी आतां फेस्त मारगांव लेट आहा तर आमकां आनी 2-4 दीस हिंगा रावतात आनी आमी हे संडे आमी चल्ले. जर 4 पर्सनां दिसता हे आनी 4 दीस रावन म्युनिसिपालिटी इनकम येता जाल्यार बरे खुशेन तेणी रावूं जाता. कारण त्या फेरी थिंग रावले म्हणून कोणाकूच पब्लिकाक त्रास जायना ना म्हणून कोणाकूच जायना. 28 तारीख जाली आसतना आमगे फेरी काडपाक कोणूच तयार ना. मेन रोडाचेर लोकांक प्रॉब्लेम जाता, ट्रॅफिक जाम जाता. थंय फेरी 4 दुकानां. जेन्ना हांव वायस चेअरपर्सन सांगे म्युनिसिपालिटीचो वचून सीओक सांगलें की सीओ बाबा ते 4 दुकानां खातीर काड की ते ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम जाता जाल्यार चेअरपर्सनाक चेडो मॅश्यू डिकोस्टा तो येवन सीओक धमकी दिता की सीओ तूं कशें काडटलो तो पळय तूं कोणें काडपाक सांगता तो म्हणून. जेन्ना हांवें सांगलें ताका की हांव वायस चेअरपर्सन हांव सीओ कडेन उलयता म्हणून सांगलें तुमी हे हितून आसा रे म्हणपाक लागला आनी म्हणपाक लागला आपूण कशें काडटा तें पळयता म्हणपाक लागलो. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतले बेकायदेशीर प्रकार, माडेलांतले व्हाळांत घाणयारे उदक सोडप, साळ तशेंच भलायकेक धोक्याचे थारिल्ले माडेल, मंगूल, पोरनो बाजार वाठारांतले प्रश्न संबंधितांनी बेगिनात बेगीन मेकळे करचे अशी मागणी माडेल नागरीक समितीन केल्या. ह्या वेळार समितीचे पूर्णानंद च्यारी, एंथनी फेर्नांडीस, सावियो वाज आनी हेर वांगडी हजर आसले. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. माडेलान होलसेल फिश मार्केट लागीं रिवर साल हाजेर एक इलिगल स्ट्रक्चर येयलो. आतां कॉन्क्रीट बांदलो हा ऑलरेडी बांदलो तेणी आनी आनीकूय तेणी जायते चिरे हाडून उडयलो. म्हाका दिसता तो बंगलो बांदपाक सोदता रिवर सालाचेर. आनी जर तेणें तो बंगलो जर बांदलो जाल्यार आमगे थिंग ती वाट आहा उदक वचपाक वाट ती. सो माडेला फ्लड येवपाक चान्सीस आसाय, चड चान्सीस आसाय. कित्याक तो रोड हें थिंगा उदक ते सायडीन बसत आनी तेजेर तो फिलींग करून आनीकूय व्हडलो बंगलो बांदलो आसता. हांव दिसता थिंगा ते झाडांचेर तो कांय दिसती पडना. सारको झाडां भितर लिपोवन उरलो आनी थिंगा जायतीं झाडां जालोलीं आहाय. हांव दिसता सरकारान कितें तरी हें करचें ती झाड कातरचें. आमगे शेतांतूय जायतीं झाडां जाल्लो आहाय ती झाड कातरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक जेन्ना हायवे रोडाचेर इतले लागीं हे भाशेन कोणूय घर बांदपाक शकता जाल्यार फाटल्यान आनी भरपूर झाड जालो आहाय थिंगाय हांव नको कितू जाणांनी घर बांदलो आहाय जाल्यार ताणें 15 दिसाची मुजत दिल्या. ह्या 15 दिसां भितर हे वॉटर गार्बेज बाकीची गार्बेज कितें उडयता, वेस्टेज ऑफ वॉटर थंयसर रस्त्याचेर उडयता जावं थंयसर जें वेवस्थीत काम जायना तें कातरपाक एलावड ना नुस्तें ती एक्टिविटी बंद करपा खातीर सगळे तरेचे एक्टिविटी ताणें घातली आसा. वेस्ट वॉटर थिंग स्लज इन प्रेजेंट इन ड्रेन अलॉंग विथ मार्केट कॉम्प्लेक्स. मागीर वेस्ट सच एज प्लास्टीक पेपर अदर एंड वेस्ट ऑल्सो सीन डम्प इन टू द ड्रेन. हें सगळें बेगीच्या बेगीन 15 दिसां भितर बंद करचे खातीर ताणें पावलां उबारिल्लीं आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीक ऑर्डर दिल्ली आसा. आमी वाट पळयता. फिश मार्केटान थंय ताका कट करपाक जागो अलॉट केला. टेक दॅट फीश देर एंड देर यू कट इट. बट दे आर कटिंग ओवर हियर आनी मागीर तागेले ते वेस्टेज कितें पॅक करून जर दुसरे कडेन व्हरपाक जाय जाल्यार ती मार्केट आनी तेय बीन. आयचे हे कोंकणी खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परत एकदा नजर मारया गोंयच्या मुखेल खबरांचेर.
गोंय ते मुंबय मेरेन जलद पर्यटक रेल्वे, ई विजा सिस्टम आणि ग्रामीण पर्यटन शेती ह्या प्रकल्पाचेर ताकतिकेन दितले भर. शुक्रारा केंद्रीय पर्यटन अधिकाऱ्या वांगडा जाली बसका. गोंया कडेन स्वतंत्र IAS आणि IPS कॅडर आसपाक जाय. जॉन फर्नांडिसान गोंय घटक राज्य दिसाचे फाटभुंयेर उक्तायलें मत. गोंयच्या जनतेन तोतिया पुलिसा पासून सावध रावचे. उपमहानिरीक्षक OP मिश्रान मारला गोंयचे जनतेक उलो. मुरगांव नगरपालिकेच्या नगराध्यक्ष पदार भावना भोसले हांची निवड. जाल्यार उपनगराध्यक्ष पदार जेरी फर्नांडिसाची बिनविरोध निवड. आणि प्रमोद मुतालिकाचो व्हिडिओ युट्यूबावेल्यान काडून उडयल्ल्यान पुरावे नश्ट जायत म्हूण काँग्रेसीन उक्तायल्या भिरांत जाता तितले बेगीन FIR नोंद करपाची केल्या मागणी. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.